क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी आचारसंहिता 29वो आयतार सद्याकाळ असो आनी आयच्या दिसा आमकां एक आपुरबायाची ओपार जेजू सांगता. लुकाचो वांजेल 18वो अध्याय वोळ 1 तावन वोळ 8 म्हणसर. हांगासर आसा एक दुबळी विधो स्त्री आनी थंयसर आसलो एक नितीकर्त. तो देवाकी भियेनातलो, मनशाकी भियेनातलो. आनी थंयसर ही विधव स्त्री येता आनी मागता तिका नीत मेळोंक. आनी कितें जाता, जेजू कितें सांगता, ती विधव स्त्री परत परत वचोन ह्या नितीकर्ताक दोस्ता म्हूण सांगल्यार इतली विराराय दिता गी तो निमाणे वो कितें म्हणटा नितीकर्त, आतां अशेंच हांव रावल्यार हांव पिसो जाता. कित्याक म्हूण सांगल्यार ही विधव स्त्री म्हज्या बागलार येवन दार बडयता आनी म्हाका नीत दी म्हणटा. म्हाका न्हिदी पडना, म्हजी तकली पिसांतूर जाता. हांव देवाके भियेना, मनशाके भियेना, पूण हिची एक मार वसोंदी ही इतलें विचारता, इतलें मागता, इतलें म्हाका दोसता. तो निमाणे कितें करता, वो देवाक भियेनातलो आनी मनशाकी भियेनातलो नितीकर्त त्या स्त्रियेक नीत कर्ण दिता. म्हाका भाव भयणीनो, हातूं आमकां एक भोव वर्तें लिसांव मागण्याचें. मागणें म्हूण सांगल्यार कितें? म्हाका मागणें करूंक जायनातल्या वेळार म्हणल्यार त्या एका सांकळेंत हांवें मागण्या विशयी जायतें सांगिल्लें आसा. वेन आय कॅनॉट प्रे ह्याच यूट्यूब चॅनलांत सादारण 60 आनी 2 अंकडे हांवें तयार केल्ले आसात मागण्या विशयंत. जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी मागणें म्हळ्यार कितें म्हूण समजना. मागणें म्हूण सांगल्यार कितें पळया, आमच्या जिवितांत आमी खंयचीय एक गजाल गरज आसा म्हूण चिंतता आसतना आमी ती संगत आमकां मेळटा म्हणसर आमी हट्टान आनी विशेष तराच्या प्रयत्नान ती वस्त आमकां मेळासय म्हणून आमी वावर करता. चिंतया, एकल्याक एक बरें काम मेळासय, एकल्याक बरे अंक मेळासय, इस्कॉलांतल्या कॉलेजींत एक डिग्री मेळोंक जाय. ह्या कसलेय संगत आमच्या जिवितांत जाय तर आमी सकाळीं बरें उठता आनी तेंच चिंतप आमच्या मोतींत आसता. तें म्हाका करूंकूच जाय, तें म्हाका मेळोंकूच जाय, ती वस्त म्हाका म्हज्या जिवितांत गरज आसा, त्या देखून हांव प्रयत्न करतां. राती मोद्यान जाल्यारय हांव म्हजें शिकप शिकता. म्हाका बरे अंक मेळोंक जाय, म्हाका बरी डिग्री मेळोंक जाय, बरें काम मेळोंक जाय म्हूण आमी हर एक प्रयत्न करता. हेंच प्रयत्न आज जेजू ह्या विधव स्त्रियेच्या त्या उदाहरणा खाल आमकां सांगता. पळया, आमचो देव आमकां सुमेस्तांक बरेंपण आशेता, बरेंपण दिवंक आशेता, पूण आमी आमचे बाबतीन सदांच निरंतरी आमी धैर्य सांडिनासतना मागोंक जाय म्हणून. मागणें म्हणटास आमी चिंतचे न्ही देव आपणाची खुशी बदलिता म्हणून. आमच्या मागण्या मुखांतर आमी देवाची खुशी बदलूंक साध्य आसना. पूण आमी आमच्या जिवितांत कितें घडटा, निमाणें जेजू कितें सांगता, जर तर तुमचो बाप इतलो बरो तुमकां बरें दिवंक आशेता तर मनशापूत ह्या संवसारांत आयिल्ल्या वेळार थंयसर भावार्थ ताका मेळटलो गे म्हूण. भावार्था खाल आमी मागोंक जाय. भावार्थ म्हूण सांगल्यार कितें, जें कितें देव म्हज्या जिवितांत आशेता तें हांवें कार्यगत करूंक प्रयत्न करचें. म्हजें प्रयत्न सांडिनासतना हांवें साधन कर्ण हर एका जिणेंत, हर एका घडये प्रयत्न कर्ण हांवें जें कितें देवा मुखांतर म्हज्या जिवितांत घडोवंक जाय आसलें तें घडोवंक देवाची कृपा हांवें मागून घेवची. पळया, आतां आमी इगर्जेक वचोन जर तर मागता, सोम्या देवा म्हाका एक व्हडलो बंगलो दी म्हळ्यार देव आमकां बंगलो दिना. म्हाका एक बरें खार दी म्हूण सांगल्यार देव म्हाका खार दिना.
देव कितें सांगता तुका तुज्या मागण्या मुखांतर, पळय बाबा, तूं प्रयत्न कर, बरें शीक, बरें खांब मेळों दी, आनी हें बरें प्रयत्न केल्या उपरांत तुका खंडीत जावन बरी जोड मेळटली, आनी ह्या जोडी मुखांतर तूं एक बरें कारखान घेवं येत, तूं एक व्हडलें घर बांदयेत. हाका गरज आसा आमचें प्रयत्न. म्हळ्यार देव आमकां कुरपां दिता, देव आमकां आंतरीक घटाय दिता, देव आमच्या विशयान चिंतता, देव आमकां बरेंपण जिवंक आशेता. पूण आमचें प्रयत्न आनी आमचें उदारपण देवा तें आमी दाखयल्यार मात्र आमच्या जिवितांत तें परिवर्तन घडटा म्हणल्यार कांयच दुबाव ना. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आयचो हो वांजेल ही ओपार आमकां आज एक आपुरबायेचें लिसांव शिकयता. प्रयत्न आमी सांडचे न्हय. थोडे फावटी हांवें सांगचें आसा, आमच्या जिवितांत आमी कितलो वेळ पाड करता पळया. आमच्या मोबायल फोना मुखांतर, आमच्या स्मार्ट फोना मुखांतर, इंटरनेटा मुखांतर, कंप्युटरा मुखार बसून, टीव्ही मुखार बसून आमच्या जिवितांत आमी कितलोसो वेळ पाड करता. कित्याक तो वेळ आमकां फाटीं मेळना. जर तर देव तुका वेळ दिता, भलायकी दिता, आनी त्राण दिता, बळ दिता, आनी तशेंच कुरपां दिता, त्या कुरपे मुखांतर, त्या वेळा मुखांतर, तुका दिल्ल्या तालंता मुखांतर तूं हर एक प्रयत्न केल्यार खंडीत जावन जें कितें तूं आशेताय देव तुका खंडीत जावन दिता. प्रयत्न करनासतना जर तर तुका फकत मागण्या मुखांतर सक्कडी मेळचें म्हूण सांगल्यार तें आमच्या जिवितांत खंडीत आमकां मेळचें ना. हें समजून घेतल्यार मोगाळ भाव भयणीनो, आमचें जिवीत बदलता, आमची दिशा बदलता, आमच्या जिवितांत नवो हुरूप येता, नवें बळ येता. कित्याक आमी तयार आसांव करूंक देवाची खुशी. कशें त्या विधव स्त्रियेन नीत जाय म्हणली, नीत तिका गरजेची आसली. तो नीती करत देवाक भियेनासलो, मनशाक भियेनासलो, पूण निमाणें ती इसारता तिका गरजेचें आनी तें जावंकूच जाय. आनी देव त्या नीती करताच्या त्या उदाहरणा काल आमकां कितें सांगता, जें कितें हांव तुज्या जिवितांत कार्यगत करूंक आशेता तें खंडीत जावन एक दीस पोंताक पावतलें, आनी जें कितें आमी मागता तें आमकां देव दितलो. तें देखून आमी धैर्य सांडचें न्हय. बगार बावडतान आमी देवा हुजीर आमचें मागणें दवरचें, आनी खंडीत जावन देव आमकां पावतलो. आमेन.